गोंयांत खेळा म्हळ्यार नवें पर्व रोखडेंच सुरू जावपाचें आसा. देड वर्सांतच लुसोफोनिया गेम्स सुरू जातल्यो, तर 3 वर्सांत राष्ट्रीय क्रिडा सर्ती हांगा जातल्यो. अशा वेळार ह्या राष्ट्रीय क्रिडा सर्ती खातीर आमी गोंय कितले सज्ज दवरला, कितले आज सज्ज आसात हें जाणून घेवपाक आमी स्टुडियोंत आपयल्यात गोवा ऑलिंपीक असोसिएशनाचे महासचीव बाब गुरुदत्त भक्ता आनी गोंय खेळा प्राधिकरणाचे कार्यकारी संचालक VM प्रभुदेसाय. नमस्कार तुमकां दोगांयकी. नमस्कार. गुरुदत्त बाब, एक म्हाका सांगात, लुसोफोनिया गेम्स आमकां 1.5 वर्सांत येवपाचे आसात, सादारण तयारी चल्ल्या. लुसोफोनिया गेम्स ह्यो म्हणजे नेमके कितें, कोणाचे खंयचे मिनी ऑलिंपीक काय कितें, लोकांक म्हाका एक मातसो कितें कांय जाणांक डावट आसा. सो लुसोफोनिया गेम्स म्हणजे कितें नेमके? लुसोफोनिया गेम्स म्हणजे एक एकलोप म्हणून एक संघटना आसा. एकलोप म्हणजे जे देशान पुर्तुगीज भाशा उलयतले ऑलिंपीक कमिटी आहात तांची एक संघटना. पूण आमच्या भारत देशांत कितें आसा, आमी गोवा इंडिया म्हणटात, म्हणजे गोंयांत फक्त पयलीं पुर्तुगीज भाशा उलयताले, ते म्हणून ऑलिंपीक कमिटी गोंयची तातूंत आसा भितर. आनी ह्या 10 राष्ट्र आनी 2 एसोसिएटेड राष्ट्र म्हणटात, म्हणजे आमकां एसोसिएटेड म्हणटात, आमी पूर्ण मेंबर न्ही तातले. म्हणजे हे 12 देश एकठांय जावन एक खेळ जो जाता ते ताका लुसोफोनिया गेम्स म्हणटात. म्हणजे हे 12 देश नेमके खंयचे देश आसात? आतां 2004 सालांत ही संघटना स्थापित जाल्ली लिस्बॉन. आनी दर 2 वर्सांत जाता ही? काय 4 वर्सांत, पयली कफे 3 वर्सां जाली, 2006 सालांत जाली आनी ताजे नंतर माखावन जाली, आनी ताजे नंतर 2009 सालांत पुर्तुगालाक जाली. पूण आतां जी जातली मागीर नंतर 4 वर्सांत जातल्यो. आनी 2004 सालांत हे जर संघटना स्थापित जाली तेन्ना 8 देश एकठांय जाले, पुर्तुगाल, ब्राझील, अंगोला, इस्ट तिमोर, मोझांबीक, हे सगळे एक जावन, ताजे नंतर एक इस्ट गिनिया बिसाव म्हणटा ताका एक भरती करून घेतले. आनी जेन्ना आमचो ऑलिंपीक कमिटीक, भारत देशाचे इंडियन ऑलिंपीक कमिटीक कळून आयले की अशे अशे खेळ जाता, तर तांच्यांनी मांडले की आमचे कडेन एक भाग आसा जो गोंय म्हणटा तो, जाल्यार ते कमिटी तुमी घेवचे भितर अशें तांच्यांनी मागतो. तांच्यांनी आमकां आनी श्रीलंकेक दोगांकूय एसोसिएट मेंबर म्हणून करून घेतले. गोंयांत हो खंयच्या आदाराचेर म्हणजे गोंया कडेन पावलो, गोंयांत स्पर्धा हाडपा खातीर नेमके प्रयत्न खंयचे जाले? 2006 सालांत जेन्ना आमी भाग घेतलो, आमचे गोंयचे एक सादारण 87 भुरग्यांनी भाग घेतलो, फुटबॉलान, एथलेटिक्स, वॉलीबॉल, टेबल टेनीस, आनी हातूंत एक तरेची जागृतकाय जाली. हांगा एक आंतरराष्ट्रीय खेळ न्ही तो, अशी सहजपणान आमी आंतरराष्ट्रीय खेळांत भाग घेतलो जाल्यार पयलीं राष्ट्र स्पर्धेचेर येवन पदक घेवपाक जाय. ताजे नंतर परत एक पुर्तुगालाक जालें, तेन्नाय आमचे एक सादारण 100 वयर भुरग्यांनी भाग घेतलो. आनी तेन्ना म्हाका दिसता गोंय सरकाराक राज्यान जे राज्य चलयताले किंवा क्रिडा प्रतिकरण चलयताले ते थंय आशिल्ले, ते गेल्ले, तांकां दिसून आयलें की हो एक खेळ आमचे कडेन गोंयांत जर आयलो जाल्यार आमची एक प्रसिद्धी वाडटली, एक गोंयकारांक एक नामणीय खेळ कडेन पळोवपाक एक संदी मेळटली. हो म्हाका दिसता तांच्या मनान आयले आनी तांच्यांनी तो फुडाकार घेतलो. प्रोफेसर बाब, तुमी सांगात नेमको हातूंत एसेचो रोल आता नेमकां कितें? गोवा ऑलिंपीक असोसिएशन इज टोटली टेकिंग रेस्पॉन्सिबिलिटी होल्डिंग द गेम्स. तुमचो ह्या म्हणजे एसेचो किंवा गव्हर्मेंटाचो हाचो रोल कितें आसा नेमको? ह्यो ज्यो स्पर्धा जावपाच्यो आसात 2013 सालांत, त्यो गोंय ऑलिंपीक असोसिएशन, गोंय खेळा प्राधिकरण, गोंय राज्याचें जें क्रिडा खातें आसा हें मेळून ह्यो गेम्स तयार जातल्यो, गेमीचें आयोजन जातलें. आनी तशेंच गोंय सरकाराच्यो ज्यो विविध संघटना आसात किंवां डिपार्टमेंट्स आसात तांचें सहकार्य हे गेम्स सक्सेसफूल करपा खातीर लागतलें. जशें ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट आसा, पोलीस आसा, होम डिपार्टमेंट म्हणात, तशेंच बाकी जीं खातीं आसात त्या त्या खात्यांचो सहभाग ह्यो गेम जैतिवंत करपाक जरूर लागतलो. पयलींच ही मेजर स्पर्धा जावन आसा गोंयांत जावपाची आशिल्ली, नॅशनल लेवल कांय स्पर्धा, कांय खेळांची स्पर्धा हांगा जाल्यात. पूण एक आमी जाका मिनी ऑलिंपीक म्हणू येता, अशें कांय 12 राष्ट्रांचे प्रतिनिधी हांगा येतले. अशे वेळार तुमचे कडेन अशी तयारी आसा की असली स्पर्धा आयोजीत करपाची? एक म्हळ्यार पयल्या सुवातीर त्या पद्दतीचे आंतरराष्ट्रीय दर्जाचे स्टेडियम आमच्या गोंय सरकाराक बांदचे पडटले. ज्यो आतां पयर हांगा जाल्ल्या एकॉलॉप कमिटीन ज्यो गेमी थारल्यात त्या गेमींचे स्टेडियम बेगोबेग बांदप. ही एकॉलॉप कमिटी म्हणजे नेमकी कसली कमिटी? व्हॉट इज द फुल फॉर्म? एकॉलॉप कमिटी ही ताचे जर कोंकणीन ट्रान्सलेशन केलें
जाल्यार ती पोर्चुगीज स्पीकिंग अशें जें आसात पोर्चुगीज उलोवपी जीं राज्यां किंवां देश आसात त्या देशांच्यो खेळांच्यो संघटना एक येवन ताणें घडोवन हाडिल्ली एक मुख्य संघटना अशें ताचें नामकरण करूं येता आमच्यांनी. सो अशें वेळार नेमके खंयचे खेळ ह्या हातूंत ह्या सर्तींत म्हणजे लुसोफोनिया गेमी हातूंत गेम्स जातले खेळ जातले ते म्हळ्यार फुटबॉल, एथलेटिक्स, टायक्वांडो, जुडो, टेबल टेनीस, तशेंच वॉलीबॉल बीच वॉलीबॉल आनी वुशू ह्या खेळांचे आयोजन ह्या सर्ती भितर जातले. सादारण कितले 12-13 खेळ आसात टेबल णव खेळ टेबल टेनीस सगळे दोन णव खेळ सगळे एकूण णव खेळ हातूंत जातले आनी खरोखर 8 खेळ बीच वॉलीबॉल आनी वॉलीबॉल एक धरल्यार 8 जातात नाजाल्यार 9 खेळ जातात त्यो. म्हणजे हातूंत जेन्ना पळय विचार जालो तेन्ना तुमी सांगात की एकूण साधन सुविधा गोंयांत तितल्यो नाशिल्ल्यो म्हणजे कोण आनी तुमची तांणी तयारी एक हें घाल्ली जबाबदारी की हांगा तितले करात पूण जेन्ना येत सावन हांगा सादारण तुमी त्यो साधन सुविधा करपाचो प्रयत्न केलो जालो आनी आमकां हें 2009 तुमच्या कडेन प्रपोजल कडेन प्रपोजल आनी बीड आमी केलें आनी आमकां तांच्यांनी मान्यता दिली तांणी पूण आमकां वेळ आशिल्लो तेन्ना आनी खरोखर तेन्ना सुरवात जावपाक जाय आशिल्ली आनी विचारूय आशिल्लो की इमारती ज्यो कितें ताका लागता त्यो बांदपाचें फुटबॉल म्हणटा स्टेडियम आमचे कडेन पयलींच आशिल्लो मोठें म्हणजे तें मेन म्हणजे तें मुख्य म्हणजे तें बाकीचे आमकां इमारती जायत न्ही आतां न्ही जाल्यार फाल्यां नॅशनल गेमांक जाय आशिल्ल्यो म्हण ते नंतर सुरवात करपाचें काम आमी पयलीं सुरू केल्यार आमकां दोनूय खेळांक आमकां मेळटल्यो त्यो असो विचार आमी केल्लो आनी सरकारानूय केल्लो त्या वेळार पूण जावपाक जाय इमारती जावपाक जाय आनी त्यो आमच्या भुरग्यांक उरता न्ही तें मागीर कायमस्वरुपी उरता ज्यो कितें बांदतले तें आतां आनी आतां जें कितें विचार करता तो इंटरनॅशनल लेवलचेरूच जावपाक जाय ह्या फुडें बारीक विचार करून उपयोग ना पूण गेल्या एक तुमी म्हळें 2009 हाका सादारण प्रपोजल आयलो मान्यता मेळ्ळी तुमी सांगा सादारण कितली चालना मेळ्ळी आनी कितें तयारी केली तुमी गेल्या तीन वर्सांत ना फाटल्या एक दोन तीन म्हयन्या भितर दोन तीन म्हयने तीन स्टेडियमाचे जे डिझायन एस्टिमेट लागतात ते तयार करून दवरिल्ले आसात आनी ताचे टेंडरींग खंयच्याय घटकेक सरकारान मान्यता दिल्या नंतर तें जावं येता तातूंत फातोर्डा स्टेडियमाचें कंप्लीट रिनोवेशन आसा तशेंच पेडण्या हांगासर एक मिनी स्टेडियम आनी एक आवटडोर स्टेडियम बांदपाचो आसा आनी तो मिनी स्टेडियम आतां आमी थंय वुशू खेळ जातले सुरवातीक लुसोफोनियाचे अशा पद्दतीचें आमचें नियोजन आसा आनी ताचे उपरांत नॅशनल गेमीचो कबड्डी खेळ थंय जावचो पेडण्यान कित्याक तर पेडण्यांत कबड्डी खेळाचें जास्त वारें आशिल्ल्या कारणान थंय नॅशनल गेमी वेळार कबड्डी जावचें आनी लुसोफोनिया गेमीच्या वेळार वुशूचो खेळाचें आयोजन थंय जावचें असो विचार फुडें आयिल्लो आसा. पण तुमची ही केंद्रां निश्चित जाल्यात म्हणजे ऑलरेडी पयली जी कमिटी आयली कमिटीचे सेक्रेटरी बी आशिल्ले ते रिपोर्ट्स अशे आसात की हांगा कितें सद्या जे आसा साधन सुविधा ताचे बद्दल कमिटी तितलीशी समाधानी ना चीफ मिनिस्टरान तो एश्युरन्स दिला पण नेमकी परिस्थिती कितें आसा म्हणजे आनी तुम्ही मान्य करतात की ज्या पद्दतीन साधन सुविधाचे निर्माण जावपाक जाय आशिल्ले फाटल्या दोन तीन वर्सांनी ते जाले ना ताका खुबशीं कारणां आसात पूण आतां नवीन सरकारान ज्या पद्दतीन ह्या गजालींक मान्यता दिल्या आनी भोव करून आमच्या मुखेलमंत्र्यान ज्या पद्दतीन ताका गो अहेड दिला आनी 15-17 म्हयन्या भितर ज्या पद्दतीन सरकारान स्टेडियम बांदपाचो हावेस दाखयला ताचे वयल्यान तर अशें दिसून येता की हे स्टेडियमाचें बांदकाम जातलें आनी फुडें वचून आमच्या मुखेलमंत्र्यान ह्या बजेटान नॅशनल गेम्स आनी लुसोफोनिया गेमी खातीर 60 कोटीचें प्रायोजन केल्लें आसा. ऑलरेडी 60 कोटीचें प्रयोजन केलां म्हणजे आतां तुमी जे 12 खेळ आसात तातूंतले नेमके फुटबॉल प्रश्नच ना की हांगा फक्त 9 खेळ 9 खेळ बारा ना 9 खेळ 12 देश 9 खेळा पैकी म्हत्वाचो खेळ फुटबॉल स्टेडियमांत खंयचे जातले फुटबॉल एक आनी बाकीचे खंयचे कडेन तुमी म्हाका जर सांगचे मातशी म्हणजे नेमके खंय खंय जातले पेडण्या तुमी जागे फायनल जाल्यात पेडण्याचो उशू जागो फायनलायज जाला तो गव्हर्मेंटाचो जागो जावन आसा तशेंच बीच वॉलीबॉल पेडण्या खंयचो बीच पेडण्या सावळवाडे जो ग्रावंड खंयचो खेळ उशू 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 म्हळ्यार टायक्वांडो आनी कराटे भशेनच एक खेळ कीक बॉक्सिंग टायप आसता पेडण्या जातलो तशेंच फुटबॉल फातोर्डा जातले बीच वॉलीबॉल जो मिरामारचो बीच आसा थंय जावचे असो आमचो काय अजून ताजे हे जावचे ना ना बीच वॉलीबॉल सध्या थारिल्ले आसा तशेंच वॉलीबॉल आनी बास्केटबॉला खातीर गोंय युनिवर्सिटीन 15,000 स्क्वेअर मिटराचो जागो
आपलो जागो थंय नेमून दवरिल्लो आसा. जंय बास्केटबॉल आनी वॉलीबॉलाचो एक स्टेडियम, मोठो स्टेडियम येवपाक शकता. खंय? गोवा युनिवर्सिटी, गोवा युनिवर्सिटीच्या कॅम्पसा भितर. तशेंच एथलेटिक्सा खातीर पेडें आनी जुडो खातीरय पेडें, जें आमचें पेडें स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा थंय एक नवीन जुडो खातीर इंडोर स्टेडियम बांदपाचो हावेस आमी उक्तायिल्लो आसा. टेबल टेनीस आनी टेबल टेनीस, टेबल टेनिसा खातीर जें ताळगांवचें कम्युनिटी हॉल आसा थंय ताचें आयोजन जावचें टेबल टेनीस खेळाचें अशें आमी थारायल्लें आसा. वॉलीबॉल, बास्केटबॉल, टायकोंडो खातीर फातोड्ड्याचो इंडोर स्टेडियम जो आसा ताचें रिनोवेशन करून मागीर थंय टायकोंडो थंय जावपाक. वॉलीबॉल, बास्केटबॉल, वॉलीबॉल बास्केटबॉल आमी सांगलें युनिवर्सिटी, गोंय युनिवर्सिटी भितर. सो जे आयिल्ले जी कमिटी आसा तेजी फायनल तुमी जाले म्हणटात. चीफ मिनिस्टरान तुमकां सजेस्ट केला की एक हांगचो एक डेव्हलप करपाची एक तुमच्या ऑफर दिल्ली खंयची ती एक फर्मागुडी आणि दुसरे कुडका. सो त्या त्या प्रपोजलाची किती झालं थंय किती गेमी जातल्यो त्या दृष्टीने म्हणजे लुसोफोनिया आयिल्ले कमिटी समोर काय मांडूक ना मांडून कित्याक प्रत्येक वेळा आम्ही दुसरे असे दाखवून दाखवून पण खंयसरूय जावनी इमारती एकदा खंयसरूय घडून हाडले की आम्ही कमिटीक समजून देऊक शकता की थंय आमकां झाले ना पण आता हंगासर झाले असा म्हणून हांगा हो खेळ करचो. मेंबर कितले समाधानी असतात म्हणजे गेले परत आयले तीन दीस व्हिजिट केली सगळे त्यांनी जवळजवळ जागे पळयले पेड्यां वचून आयली. सो हे मेंबर समिती कितले समाधानी असा की सध्या तर पेपराचेर आयले त्या रिपोर्टा प्रमाणे दिसता की ते समाधानी नात म्हणजे तुम्ही तांकां कसे काय परते ते येऊ पाहिजे असा एकूण लास्ट हे करपाक. आम्ही जेव्हा तांकां वेगळे वेगळे स्थान दाखवपाक लागले जागे असमाधान झाले ते पण ताज्या नंतर आमची एक बसका समाधान झाले किया खातीर तयारी फुटे काय वचू ना म्हणून वचूंक ना म्हणून. आता ते एक वर्ष झाले गेल्या मार्चान आयिल्ले ते गोंयात आम्ही त्यांना तांकां काही जागे दाखवले जमिनी दाखवल्यो म्हणून ते हांगा येत तांची कल्पना आशिल्ली की इमारत आम्ही पळयतले म्हणून म्हणून ते इमारती झाले ना आम्ही परत थोडे जागे दुसरे दाखवले. पण ताज्या नंतर किती झाले आमची मिटींग एक बसका मुख्यमंत्र्याकडे आशिल्ली म्हणून तांचे कडे गेले नंतर तांच्यांनी जे आश्वासन तांच्यांनी तांकां व्यक्त केले तांकां तांच्यांनी अशें मिटींगेन म्हटलें की आमकां दिसून येता की एक प्रामाणिकता आसा आमकां हाजे पयलीं आश्वासन दिल्लें अशें म्हटलें तांच्यांनी. हे जे हांव हे रेकॉर्डेड आसा हे काम म्हजें म्हणणी न्ही हे कमिटीन बसकेन जाल्ले वाचपाची तुमकां सांगता हांव. पण तांकां दिसलें की हय हे घडोवंक शकता आनी ह्या मुख्यमंत्र्याक आमी एकदां चान्स असो दिवपाक जाय चान्स म्हणू शकता एक एक पळया. पण तांच्यांनी काही आतां आमकां एक हें दवरलां आमकां की जुलय जुलय 7 पर्यंत परत जे बसका पोर्तुगालान जातली तेन्ना आमकां खाय तुमी हाडून प्रत्यक्ष कितें तुमी हय 3 महिने हय 3 महिने इमारत उबी जावंक जाय अशी न्ही पण 3 महिन्यान कितें करता तुमी कशी पावलां फुडें दवरतली किंवा कितले पर्यंत तुमी दवरला हे सगळें आमी जर तांकां दाखयत काय आमकां कठीण जाय. तुमी म्हाका बरें तरेन सांगू शकतले की ह्या 3 महिन्याक तुमी नेमके कशें फुडें वतले हे 4 महिन्याक दाखोवपाक की कमिटीक दाखोवपाक जाय की तुमकां की बाबा आमी खरेंच हे आसात खरेंच उत्सूक आसात सामकी तयारी. सो ह्या 3 महिन्याक कितें करूं शकता. म्हजे तर अशें मत आसा की मुखेलमंत्र्यान पयच्या मिटींगेन जशे 2 जागे सजेस्ट केल्यात आनी तशेंच तांणी येता त्या 6 तारखेक एक कोर कमिटीची मिटींग दवरल्या आनी तातूंत त्या जाग्यांचे ते जागे फ्रीज केले वतले अशें तरी आमकां दिसता आनी ते जावपाक जाय. येता त्या 8-10 दिसां भितर सगळीं ठिकाणां फ्रीज जालीं आनी मागीर ताचे डिजायन इस्टिमेट्स तयार जाले टेंडर जाले अशा पद्दतीचें काम जर जायत जाल्यार ते सहज शक्य आसा. आतांचे जे मुखेलमंत्री आसात ते फामाद आसात रेकॉर्ड टायमा भितर कांय गजाली करपा खातीर तांची कार्यक्षमता सबंद देशभर तांची कार्यक्षमता जी आसा त्या कार्यक्षमते खातीर ते फामाद आसात आनी जे कितें सांगलें ते करून दाखयले अशी तांची ख्याती आसा. म्हणटकच आमचोय तांचेर संपूर्ण विश्वास आसा तसोच विश्वास बाब भक्तान सांगिल्ले भशेन एकोलाप कमिटीन तांचेर दाखयल्लो आसा आनी ते विश्वासाक पात्र थारतले हातूंत इल्लोय दुबाव ना. सो येता ते 8-10 दिसां भितर ताचे मेटिक्युलस प्लॅनिंग आनी मागीरच्या 1-2 महिन्या भितर ताचे एग्जिक्युशन किंवा इम्प्लिमेंटेशन म्हळ्यारच टेंडरींग बिंडरींग अश्यो जर गजाली जाल्यो जाल्यार हे जे स्टेडियम आमचे 9 गेमी खातीर लागतले ते येता त्या 17 महिन्या भितर जरी 19 महिने उरल्यात ह्या इव्हेंटा खातीर तरी 17 महिन्या भितर उबे रावपाची गरज आसा आनी त्यो रावतल्यो असो आमकां विश्वास आसा. तुम्ही कितले कॉन्फिडंट आसात की कारण गेली 3 वर्सां ही अशीच गेली सो आतां उरल्या तुमचे 15 महिने
सो तुम्ही एक म्हणजे सगळी जबाबदारी ऑलिम्पिक असोसिएशनची आसा, तुम्ही कितले म्हणजे कॉन्फिडंट आसा हाजेर आता सध्या एकूण नव्या सरकाराचेर आणि या बद्दल? न्ही, सरकाराचेर आमकां पूर्ण विश्वास आसा, आतां खात्री आसा आमकां, कारण तांच्यांनी आपले मनोगत व्यक्त ते आसा जे केल्ले आसा तातूंत आमकां दिसता की हे खेळ जातलेच. पण हाका कितें आसा, दोन भाग आसा तातूंत. एक इन्फ्रास्ट्रक्चर डॅवलपमेंट म्हणटा तो एक खंयच्या तरी विभागांत पळोवपाक जाय, आनी दुसरें ऑर्गनायजींग ऑफ गेम्स, ताजी सुरवात आज जावप, दोगांची सुरवात आज जावपाक जाय, फाल्यां रोखडी सुरू जावपाक जाय. कित्याक ऑर्गनायजेशन आंतरराष्ट्रीय तें सोंपें न्ही, तें ते विजाचे प्रॉब्लेम धरून जेवणाचे आनी राहण्याचे सगळ्यांचो तो प्रॉब्लेमूच तो एक प्रॉब्लेम म्हणटा. कित्याक आज पर्यंत इतले देशाचे हांगासर येवन हांगा खेळ जावंक ना, म्हण तांकां वेगळे वेगळे विचार, वेगळे तरेच्यो पद्दती तांच्यो, ह्यो सगळ्यो आमकां समजून घेवन हें जर एक दिशेन वतलो जाल्यार आयच्यान काम सुरू जावपाक जाय. म्हण ताका एक वेगळी कमिटी आनी ही एक कमिटी. 12 देशांची म्हणून कितले येवपाक शकता? आतां सुरवातीच्या खेळांत 750 आशिल्ले, दुसरे खेळांत 1300 जाले. म्हणटा गोंय म्हणजे आमकां एक जगप्रसिद्ध नांव आसा ट्युरिजमा खातीर, आनी सगळ्यांक एक येवपाची इच्छा आसतली ह्या भागांत पावंक ना ते, म्हण कमीच कमी एक 1.5 ते 2000. पण तातूंत कितें आसा, आमचो पयली क्रेडिबिलिटी वाडोवन घेवपाक जाय खेळा बद्दल. तांच्यांनी जशें कमिटीन सांगलां की ताका एक आंतरराष्ट्रीय रूप येवपाक जाय, बेठेच नांवाचें न्ही, एक रेटींग आनी क्रेडिबिलिटी. बरे खेळगडे जर येतले ते पयली सोदतात, वील इट कम इन टू दी ऑलिंपीक कमिटीचे वेबसायटाचेर येतले, आपलें नांव क्रेडींग येतले हें पळयतात. म्हण तें जालें जाल्यार आनीकूय उत्तम. म्हणजे अशें जेन्ना म्हणजे संवसारीक नामनेची स्पर्धा जाता, संवसारीक पातळेवेल्यो, तेन्ना ताका आनीक ज्यो आसा ताका कंप्युटर हे ट्रेनींग बाकीच्यो जे ज्यो गोश्टी लागतात, फक्त खेळा इतलेच न्ही, त्यो तयार करपाच्या दृश्टीन तुम्ही किती म्हणजे हे आसा, म्हणजे त्या दृश्टीन तयार करपाक जाय, एक इंटरनॅशनल हाजे लेवल जाता. निरनिराळ्या कमिटी आमकां जाय पडटल्योच, जश्यो मेडिकल कमिटी, लॉजिंग बोर्डिंग कमिटी, तशेंच प्रोटोकॉल कमिटी, ट्रांसपोर्ट कमिटी, अश्यो विंगड विंगड कमिटींनी लोक जाय पडटलेच. त्या भायर जवळजवळ 2 ते 3 हजार वॉलंटियर्स आमकां जाय पडटले ह्या कामा खातीर. त्या वॉलंटियर्सांचे ट्रेनींग बाब भक्तान सांगिल्ले भशेन आतां सुरवात जावपाक जाय ताची. तशेंच ऑर्गनायजींग कमिटी जी मेन आसता ताची स्थापना रोखडीच जावपाची गरज आसा, आनी त्या विशीं आमच्या मुखेलमंत्र्यांनी इन्स्ट्रक्शन्स डायरेक्शन्स दिल्ली आसात. सो येणारे जे आतां हे 10-15 दीस आसात ते खूब क्रुशियल आसात अशें म्हाका दिसता, आनी तातूंत सबंद ह्या लुसोफोनिया गेमीच्या आयोजना विशीं निरनिराळे डिसिजन्स जे आसात, निर्णय आसात ते घेतले वतले अशें आमकां दिसता. हे समितीन मडगांवचो जो स्टेडियम आसा फातोर्डा फुटबॉल स्टेडियम, तातूंत कितें बदल सुचयल्यात, कितें तुमकां कितें? हय, तांच्यांनी कितें सांगलां, आतां जें तुमी ड्रॉइंग्स किंवां कितें सुदारणा करूंक सोदतात तो इंटरनॅशनल कमिटी कडल्यान मान्यता घेयात. म्हणजे तांकां कितें आसा, चेंज रूम्स, टॉयलेट, विलेज, ताका एक स्पेसिफिकेशन. फिफा कडच्यान एक प्रपोजल आयला 17 तुमी सांगूंक शकता? त्या प्रपोजला विशीं जाल्यार न्ही, ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशना कडल्यान ते प्रपोजल आयिल्ले आसा, आनी ताचे विशीं गोंय सरकारान निर्णय घेतिल्लो आसा. ते गेम्स जे 17 वर्ल्ड कप हांगा एक ग्रूप जो जातलो ताचे खातीर बिडींग करपाचो निर्णय सरकारान घेतिल्लो आसा, आनी ताचो होस्ट सिटी एग्रीमेंट जो आसा तो आयज सायन करून, आनी आनीक जे तांचे 1-2-3 आनी एग्रीमेंट आसतात ते सायन करून आज ते एग्रीमेंट AIFF आनी फिफा कडेन पोस्ते करपाचें काम गोंय सरकार करतलो. सो हे विचार करूनच म्हाका म्हणजे लुसोफोनिया आनी ह्यो ज्यो फुडल्यो ज्यो केस पडल्यो आसा ताचो विचार करून तुमचो डेव्हलपमेंट जातलो काय म्हणटा? हय, अशें जावपाक जाय. सादारण बदल कितें हें केला? अशेंच जावपाक जाय. ह्या लुसोफोनियाक जे खेळ करतात ते इंटरनॅशनल स्टँडर्ड, आनी परत तातूंत प्रश्न येवचोच ना, पूण ह्या वेळा भितर जावपाक जाय. मुख्य म्हणजे जे सगळे ताका इतरचे लागता न्ही, लायक चेंज रूम्स, बोथ मेन वुमेन सेपरेट लागतात, तांकां टॉयलेट, मिडिया रूम, खुबशे डोपिंग रूम, ऑफिशियल्सांक बसपाच्यो कांय ताचे नियम आसा. सजेशन केलां की तांचे नियम, म्हण आमी गोंय ऑलिंपिकान काल कितें केलां की तुरंत क्रिडा प्राधिकरणाक आमी एक पत्र बरयलां, आनी तातूंत जे कितें आमी निर्णय जनरल असेंब्लीन जाल्यो, जरी ते आशिल्ले जनरल असेंब्ली मिटिंगीन ते स्वता आशिल्ले,
बाब प्रभु देसाय तरी आम्ही तांका रोखडेच कळयलां की अमके अमके डिसिशनां घेतली अमके डायरेक्शन दिल्या अमके रेकमेंडेशन दिला हे सगळे सांगून आम्ही तांका तुरंत कळयलां आणि तशेंच ताज्यो कॉपी मुखेलमंत्री चीफ सेक्रेटरी सेक्रेटरी स्पोर्ट्स आणि डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स तांका तांकांय कळयलां म्हणजे सगळ्यांक एक हातून इन्फॉर्मेशन दिवन सावध केलें आम्ही की हे आता सुरवात तुरंत जावपाक जाय दोन्ही विशयांत म्हणून गोंयच्या खेळा मळाच्या सुदारणे म्हणजे बाबतीन म्हणजे त्या दृश्टीन ह्यो स्पर्धा कितल्यो म्हत्वाच्यो आसात ना एक गजाल हांव स्पश्ट करपाक सोदतां की फुटबॉला विशीं उलोवपाचें जर जालें जाल्यार फातोड्डेचो स्टेडियम पयल्या सुवातेर लुसोफोनिया गेम्स दुसऱ्या सुवातेर नॅशनल गेम्स आनी तिसऱ्या सुवातेर अंडर 17 वर्ल्ड कप अशा तीन गजाली खातीर तो वापरपाचो आसा म्हणटकच ही जी आसा ती एक श्रृंखला कशी जावन आसा मोठ्या टुर्नामेंटांची तिनूय ते राष्ट्रीय आंतरराष्ट्रीय दर्जाचे टुर्नामेंट जावन आसात लुसोफोनिया गेम्स धरात किंवा गोयात जावपाचे राष्ट्रीय खेळ धरात किंवा अंडर 17 वर्ल्ड कप त्या पद्धतीचे बाब बघतान जसे पहिली सांगला त्या स्टँडर्डाचे स्टेडियमाच्यो ज्यो सुधारणा आसा त्यो जावच्यो पडटल्यो तशेंच बाकीचे गेमी खातीर जे लुसोफोनिया आनी नॅशनल गेमीक जे आमी स्टेडियम बांदतले ते आंतरराष्ट्रीय दर्जाचे स्टेडियम जावचे पडटले जेणे करून येणारे जे 30-40 वर्सांचो पिरियड आसा त्या पिरियडान त्या स्टेडियमांचो उपयोग जातलो गोंयचे टिमी खातीर जातलो भायले देश येवन थंय खेळटले भायली राज्यां येवन थंय खेळटली नॅशनलाच्या वेळार तशेंच आंतरराष्ट्रीय स्पर्धा ज्यो आसात त्यो शॉर्ट नोटिसाचेर घेवपाक आमकां शक्य जातलें जें आयज आमचे कडेन शक्य ना एखादें हॉकी धरात किंवा टायकोंडो धरात शूटिंग धरात अशें विंगड विंगड नॅशनल गेमी खातीर तर जवळजवळ 35 खेळांच्यो सुविधा हांगा तयार जातल्यो लुसोफोनिया गेमी खातीर 9 खेळांच्यो आनी मागीर फुडें वचून अंडर 17 वर्ल्ड कपा खातीर स्टेडियमाचे कंप्लीट रिनोव्हेशन म्हणजे आंतरराष्ट्रीय दर्जाचो राष्ट्रीय खेळा सर्ती जी आसा जी 14-15 जातली ताजी तयारी ह्याच दृश्टीन आयना जेन्ना सुरू केल्या काय कितें खंयच्या बाकीचे तुम्ही म्हळ्यार कितले खेळ आसात 30 काय कितले खेळ आसात 35 खेळ म्हणजे हे 9 खेळ बाकीचे जवळ जवळ उरिल्ले खेळां खातीर कितें तयारी ताची तयारी सायमल्टेनियसली चालू आसा म्हणून हांवें म्हणलें की ती एक लिंक जावन आसा श्रृंखला जावन आसा लुसोफोनिया गेम्स पयलीं मागीर रोखडेच नॅशनल गेम्स आनी फुटबॉलाचो जर विचार केलो जाल्यार अंडर 17 वर्ल्ड कप दारगळच्या खेळा सिटीचे बद्दल तुम्ही कितें सांगू शकतात दारगळची जे क्रिडा नगरी थंय प्रस्ताव आशिल्लो करपाचो ताचे खातीर 9,19,000 स्क्वेअर मीटर जमीन सरकारान ऑलरेडी आपल्या ताब्यान घेतिल्ली आसा आनी नव्या सरकारान ताचे विशीं निर्णय घेवपाची गरज आसा आनी ते घेतले ह्या दिसांनी ताचेर निर्णय जातलो अशें आमकां दिसता हय म्हणजे हे ज्यो सुविधा आमी कल्पना करतात तयार करतात किंवा आमी सपनयतात न्ही त्यो त्यो बरे दिसतल्यो हे दृश्टीन पळोवंक फावना ज्यो आंतरराष्ट्रीय रिक्वायरमेंट्स आहा तो पुरो जावपाक जाय आनी आमी सांगले म्हणून जायना तांच्या कमिटीन तांच्यांनी सांगला की एक 3-member कमिटी एक म्हाका वतलो एक ब्राझीलचो आनी एक गोंयचो हे तिगूय जण इन्स्पेक्ट करतले येतले आनी पळयतले प्रत्यक्ष पळयतले हय ते पळयले नंतर तांची मान्यता दितले अशें तांच्यांनी सांगले तुमचे एक तुमचे कडेन एक हे आसा की 7 जुलै पर्यंत कितें तरी करून दाखोवपाक जाय ही तुमचे कडेन सध्या म्हणजे मोठी चॅलेंज आहे आनी चॅलेंज तुम्ही आता कशी स्वीकारतात मातशें सांगा थोडक्यात ना हाचे उत्तर आमी पयलीं दिलां पण परत दिवपाचें जालें जाल्यार येता त्या 1.5 महिन्या भितर सगळ्या जाग्यांची कितें म्हणटात फायनलायझेशन त्या जाग्यांचे इस्टिमेट आनी डिझायन आनी त्या जाग्यांचे टेंडरींग आनी तें टेंडरींग बाब भक्तान सांगिल्ले भशेन इंटरनॅशनल स्टँडर्डाचे स्पेसिफिकेशन्स आशिल्ले स्टेडियमाचे टेंडरींग जावपाची गरज आसा ताका आंतरराष्ट्रीय ज्यो खेळांच्यो संघटना आसात राष्ट्रीय ज्यो संघटना आसात तांची मान्यताय घेवप आनी मागीर फुडें वचून ते टेंडरींग करप जॉब अशा पद्दतीचो जो कार्यक्रम आसा तो आमकां जुलय पर्यंत आखचो पडटलो आनी तो प्रॅक्टिकली राबोवचो ऑर्गनायझेशन कमिटी तुमची सादारण केन्ना फॉर्म जावपाची म्हणजे खासदार मक्षता श्रीपाद नायक हे सध्या अध्यक्ष आसा तुमचे श्रीपाद नायक हाली 26 तारखेक तांकां अध्यक्ष म्हणून निवडून हाडला आम्ही आनी आता मदी ते परत दिल्ली गेल्ले पण आता गोंयान आसात आता सांचे तांचे कडेन परत बसका आसा आनी हांव खोशी आमकां खूब आसा पण तरी भयूय दिसता
जे व्यवहार जो तो सगळे इंटरनेटचेर आधी तरी सांगत असले पत्र पोस्ट केला रजिस्टर्ड केला प्लेन पोस्ट पावले ना पावले पण आता उपाय काय ना रोकडत एका सेकंदात पावता आमच्याकडे म्हणजे खुशी असताना आम्ही आता परत बसका मुख्यमंत्रीकडे असा परतून पहिले आमका आणि खरोखर ते मीटिंग झाल्यानंतरच आम्ही सांगू शकतले की बाबा कितपर्यंत आमचे जुलैपर्यंत आम्ही किती करून पावतले ते पण आमका खात्री असा धनुष्य उखलपाक शकतले आणि फाल्यां मोडूकय शकतले असे म्हणून ते नक्की जातले पण सिरियसनेस आम्ही आयच्यान दाखोवपाक जाय फाल्यां म्हणी ना आयच्यानूच दाखोवपाक जाय दोन कमिटी मुख्य हा इन्फ्रास्ट्रक्चरची कमिटी एक कोणी असू ते आणि एक ऑर्गनायझेशन ऑफ गेम्स काम खूप असं तातून खूप काम असं म्हणजे हे दोन जर जायत नियमात जाल्यार नक्की ना ह्या दोन गजालीक हांव आनी एक ऍड करपाक सोदता ती तिसरी कमिटी ती म्हळ्यार कोचिंग कमिटी जातूंत भितर आमचे गोंयचे खेळगड्यांचे निवड जावन त्या नवी खेळांच्यो गोंयच्यो टिमी ज्यो इंडिया टिमी म्हणून खेळटल्यो गोवा इंडिया म्हणून फाटल्या दोन वेळा ते खेळिल्ले आसात आनी ह्या फावटी ते तश्योच खेळटल्यो त्या गोंयच्या टिमींची निवड जावन त्या पद्दतीच्यो खडेगाट टिमी आमी तयार करच्यो पडटल्यो ह्या तिसऱ्या लुसोफोनिया गेमी खातीर ती मोठी जबाबदारी आनी ती मोठे एक चॅलेंज आमचे मुखार आसा कारण आमी बरे बरे स्टेडियम बांदले आंतरराष्ट्रीय दर्जाच्यो बऱ्यापैकी त्यो गेमी आमी घडोवन हाडल्यो कारण गोंयां हॉस्पिटॅलिटी खातीर आदरतित्या खातीर सबंद जगभर फामाद आसा जेवण खाण धरात ह्या विषयाचेर सांगतलो जाल्यार आमचे संघटने आहात वेगळेवेगळे टेबल टेनिस असोसिएशन फुटबॉल असोसिएशन हांकां सगळ्यांक म्हणजे जे हे खेळ हातून भाग घेतात लुसोफोनियान तातून एक प्राधिकरणान तांकां एकट्या हाडून एक ती एक वेगळी कमिटी जावपाक जाय की प्राधिकरणातले मनीस आणि ते संघटनेतले मनीस पण ह्या स्पर्धा जातकच ह्यो सगळ्यो ज्यो साधन सुविधा आसात त्यो गोंयच्या हाजेर तुका ताण पडटल्यो अशें एक दिसना की काय त्यो ताजे फुडें तुजेर हे करूं जातलो पडटलो पण ज्या वरी इतल्यो सुविधा आसतल्यो तुम्ही कंटिन्युअस गोंयाक तितले जाय आसा काय म्हणटा तुका एका म्हणजे एक आता तीन वर्सां ह्यो तीन मेजर स्पर्धा जातल्यो आता मागीर फुड मेजर स्पर्धा येवपाक शकतात पण एकूण जो ह्यो ज्यो पळय सुविधा आसा त्यो धव्यो हत्ती ठरच्यो ना अशी लोकांक भीती आसा त्या दृश्टीन म्हाका त्यो धव्यो हत्ती ठरतल्यो अशें इल्लेंय दिसना कारण ह्या गेमींचे जे आयोजन आसा ते आमी इतल्याच खातीर करपाक घेतिल्ले आसा की जेणे करून आंतरराष्ट्रीय दर्जाच्यो ज्यो फॅसिलिटीज आसात त्यो गोंयांत जावच्यो आज दुःखाची गजाल म्हळ्यार गोंय स्वतंत्र जावन 50 वर्सां जावनूय आमचे कडेन एक बेस्ट बरो असो व्हॉलीबॉलाचो इनडोर कोर्ट ना किंवा शूटिंग रेंज ना किंवा हॉकीचे एखादे मैदान ना ॲस्ट्रोटर्फ धरात किंवा सुपर टर्फ धरात ही खंत आमकां फाटली कितलीशीं वर्सां आसा आनी गोंय हें जें इंटरनॅशनल सेंटर आसा ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन आसा त्या नदरेंतल्यान जावचें आनी खेळ आनी ट्युरिजमाचो मेळ ह्या गजालींतल्यान घालचो जेणे करून राष्ट्रीय आंतरराष्ट्रीय दर्जाचे खेळ हांगा गोंयांत परत परत जातले आतां आमी हें उलयता आसतना जे एशियन बिलियर्ड आनी स्नुकर टुर्नामेंट हांगा पणजेन खेळ्ळो वता हे तुमकां खबर आसा जेणे करून कितले आंतरराष्ट्रीय खेळगडे ह्या नवीन खेळाचे हांगा आयिल्ले आसात आनी तो 41वो खेळ जावन आसा आमचे कडेन अजून मेरेन 40 खेळ रजिस्टर आसात पण रजिस्टर न जाल्ले अशे आनी एक 3-4 खेळ आसात तातूंत बिलियर्ड स्नुकराचो सहभाग जाता आनी हो 41वो खेळ आमच्यांनी म्हणू येता जो आयज गोंयांत खेळ्ळो वता थोड्या फार प्रमाणांत तर तुमचो मुद्दो जो आशिल्लो की ताचे युटिलायझेशन ह्या स्टेडियमांचे कशें जातले तर ताचो सुद्दां प्लॅन आमचे कडेन ऑलरेडी रेडी आसा जे आमचे गोंयच्यो टिमी आसतल्यो त्यो टिमी थंय दिसपट्ट्या ट्रेनींग घेतले तशेंच इंडियेचे कॅम्प जे आसात जे आतां सद्या पुण्या जातात बँगलोर जातात गांधीनगर किंवा धरुया पटियाला सारकिल्या सेंटरांनी जातात ते कॅम्प गोंयांत घेवपा खातीर ज्यो आमच्यो राष्ट्रीय संघटना आसात ते एका पांयार तयार आसात जेणे करून हांगासरलो ट्युरिजम आनीक वाडटलो अशें धरात की पुणे आयच्या घडकेक समजा 10 टिमी ट्रेन जातात जाल्यार त्यो 10 इंडियोच्यो टिमी पुणे सोडून गोंयांत 10 टिमी म्हणल्या उपरांत 35-40 खेळगडे जर एका टिमीचे धरले जाल्यार जवळजवळ 40 खेळगडे आंतरराष्ट्रीय दर्जाचे खेळगडे हांगा गोंयांत येतले जेणे करून आमच्या खेळगड्यांक त्या खेळगड्या बरोबर प्रॅक्टीस करप शक्य जातलें फाल्यां एखादो तेंडुलकर समजा हांगा रावपाक आयलो आनी तो जिमखानाचेर वचून किंवा परवरीच्या स्टेडियमाचेर वचून प्रॅक्टीस करपाक लागलो जाल्यार आमच्या खेळगड्यांक ताचो कितलो फायदो जातलो हे तुमी नजरे मुखार हाडपाक शकतात आनी म्हजो मुद्दो तुमी समजून घेवंक शकतात
तर हो एक मोठो फायदो जातलो. तसेच आंतरराष्ट्रीय खेळांचे आयोजन हंगा जातले. तसेच आंतरराष्ट्रीय टीमी हंगा येऊन राहून त्यो ट्रेनिंग घेऊपाक शकतात. वर्षभर त्यो तुझे वर्षभर जातले हातून उरले दुबाव ना. तसेच गोय राज्य सोडून ज्यो मोठमोठ्यो ऑयल कंपन्यो आसात, ओएनजीसी आसात, दुसऱ्यो ऑयल कंपनी आसात, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया म्हणून एक संस्था आसा, रेल्वे आसा, तसेच इन्शुरन्स हेअर कंपनी आसात, त्या कंपन्यांचे आयोजन गोंया भितर जाता. ते मोठ्या प्रमाणात परतूनही विंगड विंगड खेळांनी गोंया भितर जातले आणि आमचे हे स्टेडियम ओकुपाद उरतले. तसेच स्कूल कॉलेजी खातीरय आणि युनिव्हर्सिटी खातीरय ह्या स्टेडियमांचा वापर त्यांना करपाक आम्ही दितले. सिलेक्टेड गेमी खातीर किंवा सिलेक्टेड टीमी खातीर असे करून ते स्टेडियम वर्षभर ओकुपात दवरप हाचो प्लॅन आम्ही ऑलरेडी तयार केलेलो असा. आणि तो सरकारा मुखार सुद्धा आम्ही हाचे पहिली मांडिल्लो असा, विधानसभेन सुद्धा तो मांडिल्लो असा की ह्या साधन सुविधांचो उपेग फुडे वचून कसो जातलो हो सगळ्या जनतेपर्यंत आम्ही पावयल्लो असा. श्रवण बाग, ही एक म्हाका साईन कशी दिसता की हो खेळ जो म्हणजे एक संधी इमारती तयार करपाक खेळाक एक इन्फ्रास्ट्रक्चर नवीन तयार जातलो. हे खेळात लुसोफोनिया घेऊन टेबल टेनिस असा एक नामणी खेळ पण पळून गेले आमच्याकडे त्याला प्रपोज केला की तालेगाव कम्युनिटी हॉल आम्हीच केलो तो कारण आमच्याकडे खे ना म्हणून. ते एक दुःखाची गजल नी. एक टेबल टेनिस म्हणतात ते या खेळाकू एक खरी एक ताकाय एक इमारत याच निमित्तान जावपा जाय आशिली. तांचे म्हणणे असा आणि प्राधिकरणाचे म्हणणे हा कामपालाचे आमकाय झाले तयार झाले आनंद पण आमकाय एक भय असा नी आम्ही सांगल्यानंतर वेळार तयार झाले ना दाखवपा मेळना ना प्रॉब्लेम म्हणून सध्याक तरी आम्ही तात्पुरती कम्युनिटी हॉल दाखयला. पण आमची इच्छा असा की त्या खेळाकू एक इमारत तयार करायची ज्या जागेवर बॅडमिंटनही खेळू शकतले टेबल टेनिसही जाऊ शकतले आणि ताजे एक त्या दृष्टीने एक प्राधिकरणान आता पळोवचे किंवा मुखेलमंत्रीन पळोवचे आणि तांकाय एक सॅटिस्फाय करचे. फुडल्या तीन वर्षांक तुम्ही म्हणल्या प्रमाणे या तिन्ही खेळांचे आयोजन गोयचो खेळा मळाचो चेहरो मोहरो बदलून उडोवपाचे काम करतले असे आमकां दिसता. तुम्ही ऐकले प्रभुदेसाय आणि गुरुदत्त भक्ता फुडल्या तीन वर्षात गोयात खेळाचे एक नवे पर्व सुरू करपाक ते उत्सुक असतात. त्यांनी आव्हान स्वीकारला, आव्हान कठीण असा पण त्यांच्या म्हणण्याप्रमाणे ते येणाऱ्या काही दिसात ते सोपे करून दाखवायचे असतात. सो आम्ही त्यांच्या तांकांही शुभेच्छा देऊया आणि गुरुदत्त बाब आणि प्रभुदेसाय बाब तुम्ही स्टुडिओत आले आमच्याकडे आजची चर्चा केली म्हणून तुमचा धन्यवाद. देव बरे करू.